सॉरी फादर. किती सॉरी रे, किती सॉरी रे. अरे तो पादरी झाला की ओळले झालं. अरे तो पादरी झाला की ओळले झालं. कोण वाचन झालं रे. ती आत काटना पादरीच आहे. अरे ती आत काढते, ती आत काढते. साठी झालं ठीक आहे ना. पादरी झालं वाली झालं. हे आताचे वस्तू माझी रे. कोण आहे ना फादर आहे का? गणपती बाबाला आपासून सांगताय. गणपती का गावा गावा. Sorry father. You get lost. Meet me at Haraban. चल फादर मला माहित आहे. नाही हा फादर आहे ना रे. तुमचा घेतो काय म्हणजे चल. कसं सांगतो तुम्ही विचारल्यावर जरूर सांगतो असतो. खरं सांगच्या म्हटल्यार हांव गोंयचोच दिवार म्हजो गांव. हांव ल्हानूच आसतना म्हजी माय आनी बाय पुना सेटल जाली. थंय हांव शिकलो पाद्री जालो आनी पुना सेंदेन इगोर्जेन हांव एक पातूर कसो वावुरता. अरे एका मनाच्या रित्र्या खातीर हांव आयलो ना. शांत आनी मागण्यान रावंक जाय आसलो देखून हांवें ताचो रूम भाड्यान घेतलो. म्हणजे तू जरी म्हाका गुन्हा आज तर म्हजे वायट टीव्ही सुरू बऱ्या रस्त्यार चलता. केन्नाच ना ही कसली पिशापणा उलयता तू. आनी तुजे गोरखांनी तुजे विश्वास दवरून आपले सोमणे तुका दिले आनी सगळे भाट बेस विकून आतां तू तिका रस्त्यार घालून सोद. ए फादर या विश्वास म्हणटा ते सोने फोकाणा. फ्रँकी अरे आमकां बायबलार मेवता साऊल आपल्या जिवेशी मारतलो म्हणून दाविदाक खबर आसली. देखून ताणें गांव सोडपाचो प्रयत्न केलो पण आपले फॅमिलीक सोडपाचो ताणें केन्नाच प्रयत्न करूंक ना. कित्याक तो आपले फॅमिलीचो चड मोग करतालो. वरचो मोग आनी मोयपास पळोवन सावलू ताका सोडून दिलो. अरे कितें सांग सोदता रे. पळय तुवें तुजे घरकान्नीक मारली तिणें तुका कांयच म्हणप ना. तिचें घर भाट तुवें विकलें तिणें तुका कांयच म्हणप ना. एकाच उतरान तुवें तिका विश्वासघात केलो तिणें तुका कांयच म्हणप ना. आतां तुज्या रक्ताचे भुरगे तिच्या कुसप्यान आसात त्या खातीर तिका तुज्या सांगाताक मोचन सांगता क्या नसता फादर. फादर देव मनशाचें मोन पळोवन देव मनशाक दोन दिता आनी म्हजें मोन पळोवन देवान म्हाका जाती गिरेस्ताय दिला आनी आतां हांव घोस्तार करता तुका नोचाय कित्याक रे. फ्रँकी रस्तो कितलोय नितोड आसूं पूण मनशान एक फावट तरी फाटी वळोवन पळोवंकूच जाय. ना तर तुजें पावल चुकशी आनी उपरांत त्याचेर घालशी. म्हाका एक सांगशी तर केन्ना तरी वस्तुरीचे जिवितान केन्ना इल्लीशी तरी नदर मारले. ए फादर अरे तू नदर मार रे तिचे. वस्तुराचे बरे दुख सोलता तुका. वस्तुरेचे दुख सोंसमो नाका पूण वस्तुरेचे जिवितूच म्हटल्यार मनशाच्या जिविताची सोजमोणी. एक वस्तोरी घरदार सांबाळपाचो प्रयत्न करता. एक वस्तोरी आपल्या भाव भयणांक सांबाळपाचो प्रयत्न करता. एक वस्तोरी आपल्या उसकूस जाल्ल्या आवय बापाय पासून शिकप सोडून दुसऱ्याच्या घरान काम करता. एक वस्तोरी काजार जावन बसत दुसऱ्याच्या घरान काम करून भांगर आनी दुडू एकठायता. एक वस्तोरी आत्वार आसतना जशें आपलें घर सांबाळता तशें काजार जातूच आपल्या घोवाचें घर सांबाळता. एक वस्तोरी 9 म्हयने आपल्या भुरग्याक कुसव्यान सांबाळून ताका चोरबा हाडटा. आतां सांग फ्रँकी हांवें तुका इतलें सांगलां तातूंत तूं एक दादलो कितलें कोत्ता. किती उणी मेवली तुका म्हज्या मनाक. तुजी भावना मेसून चिडल्या. तुज्या पांयाचे वाडो न्हय म्हणून मोर्चे पासून काडून दिवनात हांवें. तूं न्हिदलेलो आसतना केन्ना लायट गेली जाल्यार तूं जागो जायत म्हणून हांव रातभर जागी रावन हातान वायडो घेवन मारून घातलो तुका. कितें सांगपाचें आसा न्हय आकाशाक म्हाका न्हय. फ्रँकी आनी आमच्या घरान रावतलो देव अनाथ भुरग्याचो बापूय आनी विधवेचो आस्कारी. सुटकेच्या पुस्तकान 22व्या आवेसोरान 22 ते 24 वळीन आमकां मेवता. विधवे आनी भुरग्यांक पिडापीट दिवं नाका. जर तुम्ही पिडापीट दिली आनी ताणें म्हाका उलो केलो जाल्यार हांव तांचो उलो आयकतलो. नजराक पेट्टलो आनी हांव तुमकां तलवारींनी मारतलो. तुमच्यो बायलो विधवा जातली आनी तुमची भुरगीं बाळां अनाथ जातली.
तुका ताण लागले म्हणून बाय तुझ्या सोशी केन्नाच येवची ना. मोच्या लाखाचे व भांगाराचे बसून जाल्यार बसून तर तुझ्या पांया फुड्यान केन्नाच येवचे ना. कोणाक तरी एक्सिडंट जालो, बरे भाशेन हॉस्पिटलान पावून सालभार झाले. कितें सांग फादर, लिलीन जाऊन ते ट्रकाच्या फुटल्यान उडकी मारून आपला जीव दिलो. जेसू, सोसू म्हाका बोल दी जेसू, म्हाका बोल.